एजिकेएल 18 सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. ताणें अशें म्हणलें, पुर्वजांनी तोरण्यो दाखो केल्यो आनी भुरग्यांचे दांत शिणशिणले. ही म्हणणी इस्रायलाच्या देशांत बोगोर बोगोर कित्याक उचारतात तुमी? म्हज्याच जिवाच्यान उलयता तो सर्वेस्पर देव. इस्रायलांत ही म्हणणी आनीक केन्नाच तुमी उचारची नात. पळयात, सगळे जीव म्हजे, बापायचो जीव आनी पुताचो जीव, हे दोनूय म्हजे. पातो करता तोच मरतलो. कोण एक मनीस प्रमाणीक जाल्यार तो कायदे पाळता आनी निती प्रमाणे चलता. तो दोंगराचेर वचून जेविना आनी इस्रायलाच्या घराण्यांच्या कुड्या देवाक तो आपले दोळे उबारिना. तो आपल्या पेल्याचे पोतिनीक पडदुवार करूंक ओडिना. ओ म्हयन्याचे जाल्ले बायलेशी वचून तो कोणाकूच जुलूम करिना. गहाण दवरलेलें तें परतून दिता. कोणाचें चोरून काडिना. भुकेल्ल्याक आपलेच जेवण दिता. विंगड्याक न्हेसूंक पांघरूंक दिता. तो उशणें दिता पूण लाभ घेना. रिणाचेर व्याज मागिना. वायट करिना. मनशा मदें सारकी नीट करून दिता. म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलता आनी खऱ्या मनान म्हज्या आज्ञांक पाळो दिता. असलो मनीस दुबावीण, प्रमाणीक आनी जिवो उरतलोच. पूण एका मनशाक एक जबरदस्ती करपी आनी रगत वारोवपी पूत आसत जाल्यार, आनी हो पूत असलें एक कर्तूब करीत जाल्यार, बापूय आपूण असलीं कर्तुबां करिना जाल्यारूय म्हणगे तो पूत दोंगराचेर वचून जेवूंक फाटीं सरना. आपल्या पेल्याचे पोतिनीक पडदुवार करूंक ओडून व्हरता. गरिबांक आनी गरजेवंतांक जुलूम करता. चोरून काडटा. गहाण घेतलोलें परतून दिता. कुड्या देवाक दोळे उबारता. कांटल्याची कर्तुबां करता. उशणें दिवन लाभ घेता. रिणाचेर व्याज मागता. अशें जाल्यार असलो मनीस कधीच जिवो उरचो ना. ही सगळीं खोटेपणां केल्या उपरांत तो मरतलोच आनी ताचें रगत ताका भुसतलें. पूण परतेंच त्या मनशाक एक पूत आसत आनी वो बापायन केल्लीं सगळीं पातकां पळोवनूय ताची वाट धरिना. दोंगरांचेर वचून जेविना. इस्रायलाच्या कुड्या देवाक आपले दोळे उबारिना. आपल्या पेल्याचे पोतिनीक पडदुवार करूंक ओडून व्हरना. कोणाकूच जुलूम करिना. गहाण घेयच ना. कोणाचें चोरून काडिना. भुकेल्ल्यांक आपलेंच जेवण दिता. विंगड्यांक न्हेसूंक पांघरूंक दिता. कसल्याच खोटेपणाक आपलो हात लायना. उशणें दिवन लाभ घेना. रिणाचेर व्याज मागिना. म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलता आनी खऱ्या मनान म्हज्या आज्ञांक पाळो दिता. अशें जाल्यार आपल्या बापायच्या पातकां पासत तो मरचो ना. तो जिवो उरतलोच. पूण ताचो बापूय जाल्यार तो जुलूम करतालो. दुसऱ्याचें चोरून काडटालो आनी आपल्या लोकां मदें बरें कितेंच करिनासलो. देखून तो आपल्या गुन्यांवांत मरतलो. तरी तुमी म्हणटात, कित्या पासत बापायचो गुन्यांव पुताचेर पडना? पूत समूर्त पाळून आयला आनी प्रमाणीकपणान चलता जाल्यार सगळे म्हजे कायदे पाळून आयला आनी तांचे प्रमाणे तो वागला, तर तो जिवो उरतलोच. ज्या मनशान पातो केला ताका मरण फावो जाता. बापायचो गुन्यांव पुताचेर पडचो ना आनी पुताचो गुन्यांव बापायचेर पडचो ना. प्रमाणीक मनशाचें प्रमाणीकपण ताचेंच जातलें आनी नश्ट्या मनशाचें नश्टेपण ताचेंच. पूण नश्टो मनीस आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकांक पाठ करीत जाल्यार म्हजे कायदे सांबाळीत आनी समूर्त पाळीत
आनी प्रामाणीकपणान चलत तर तो जिवो उरतलोच, तो मरचो ना. ह्या फुडें ताणें केल्ल्या पातकांचो हांव हिशोब घेवचो ना. ताच्या बऱ्या करण्या पासत तो जिवो उरतलोच. नश्टो मनीस मरून गेलो जाल्यार म्हाका संतोश भोगता म्हूण दिसता तुमकां. उलयता तो सर्वेस्पर देव. केन्नाच ना. आपलें नश्टेपण सोडून दिवन तो जिवो उरलो जाल्यार की म्हाका अदीक संतोश भोगता. पूण प्रामाणीक मनीस प्रामाणीकपणाची वाट सोडून दिता आनी खोट्या मनशांच्यो कांटाल्याच्यो चाली धरून वायट तें करता जाल्यार तो जिवो उरतलो. सगळ्या ताच्या आदल्या प्रामाणीकपणान केल्ल्या कामाचो आनीक उगडास उरचो ना. तो अविस्वासी जाला आनी अशें पातक केलां देखून तो मरतलोच. पूण तुमी सांगतात सर्वेस्पर करता तें सारकें न्हय. इस्रायलाच्या घराण्या म्हजें आयकात. हांव करतां तें सारकें ना म्हूण दिसता तुमकां. ओ परतेंच तुमी करतात तें की सारकें ना म्हणचें. जेन्ना प्रामाणीक मनीस प्रामाणीकपणाची वाट सोडून दिता आनी वायट तें करता आनी असो मरता, ताणें केल्ल्या वायटा पासत तो मरता. तशेंच जेन्ना खोटो मनीस खोटेपणाची वाट सोडून दिता आनी म्हजे कायदे पाळूंक लागता आनी प्रामाणीकपणान चलता, तेन्ना तो आपलोच जीव वाटावून दवरता. आपणे आदीं केल्ल्या पातकांक पाट करूंक ताणें विचून काडलें म्हणटच तो जिवो उरतलोच, तो मरचो ना. तरी आसतना इस्रायलाचें घराणें अशें सांगता, सर्वेस्पर करता तें सारकें ना. इस्रायलाच्या घराण्या हांव करतां तें सारकें ना. परतेंच जाल्यार तुमी करतात तें की सारकें ना अशें म्हणचें न्हय. ह्या पासत इस्रायलाच्या घराण्या तुमचे मदल्या एक एकल्याची आपआपल्या करण्या प्रमाणें हांव झट्टी करतलों. उलयता तो सर्वेस्पर देव. तुमचें जिवीत बदलात. तुमच्या सगळ्या खोटेपणांक पाट करात. तांकां लागून कसलेच तरेचो गुन्यांव तुमकां आसचो न्हय. तुमी केल्यात तीं सगळीं पातकां झाडून उडयात. तुमकां एक नवें काळीज आनी एक नवें मन जोडून घेयात. कित्याक म्हूण तुमी मरूंक सोदतात इस्रायलाच्या घराण्या. कोणाच्याच मरणान म्हाका संतोश भोगना. उलयता तो सर्वेस्पर देव. देखून जिवीत बदलात आनी जिवी उरात. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.